नेमके त्याच दिसा आमी इन्स्पेक्शनाक गेल्ले, हांव आनी मानालीक CM. आमी ती नवीन उपाय करपाक केल्लो आसा, म्हणजे खूब मोठी बॅरेज आमी शापोरा न्हंयचेर म्हणजे साळगांवांत शापोरा न्हंयचेर बांदतात, जेणे करून अशे बांद फुटून किंवा कालवो फुटून जी उदकाची अडचण जाता आनीक आमचे नॉर्थ भागांतले लोक जे आसा पळय न्ही तांकां त्रास जाता, ताजेर एकदम उपाय बरो उपाय जावचो अशें म्हणून आमी तो प्रोजेक्ट घेतिल्लो आसा. जवळ जवळ 350 ते 400 सुमार कोटी खर्च करून ताजी इन्स्पेक्शन आमी केलें. नेमके त्याच दिसा सकाळ फुडें कालवो कॅनल जो आसा तो कुडाशे हांगा फुटलो आनीक ताजेर मागीर नक्कीच दुसरे दिसाच्यान महाराष्ट्रांतले इंजिनियर आसा ताणें काम सुरू केलें. कुडाशे हे महाराष्ट्राचे हद्दीत आसा आनी त्यामुळे त्याच इंजिनियरांनी ताजें काम करचें पडटा. आमचे इंजिनियर पंचवाडकर म्हणून आसात, SK इंजिनियर. नंतर मागीर बदामी बी थंय वचून आयले. हांवूय पयर मागीर 30 तारखेक थंय सायट विजीट केली जेन्ना काम चालू आशिल्लें आनीक त्या दिसा ताणें सांगिल्लें आमकां 30 तारखेक सांगिल्लें की 100 दीस उदक सोडटा आशिल्लें कसले परिस्थितींत, आनी त्या प्रमाणे ते उतर मारून कामाचो वेग स्पीड वाडोवन तांणी आज दनपारां उदक सोडिल्लें आसा. आनी उदकाचो प्रवाह जो आसा पळय न्ही तो सद्याक आतां 3 क्युमेक आसा. नॉर्मली ते कॅनलांतल्यान 8 क्युमेक सोडटात, पूण एकदम जर जोरदार उदक सोडलें जर जायत जाल्यार त्या प्रवाहान परत एखादी जावंक शकता, प्रेशर येवपाक शकता. आनी म्हणून सद्याक आतां 3 क्युमेक सोडिल्ले आसा. फाल्यां सकाळीं म्हटल्यार तो प्रेशर आनी उदकाचो वाडयतलो, फ्लो उदकाचो वाडयतले, जेणे करून 7-8 पर्यंत वतले. जेन्ना 8 क्युमेक उदक सोडटा तेन्ना आमकां ते 7 सुमार क्युमेक उदक आमकां पर्वरी पर्यंत मेळटा. तर म्हजी अशी एक अपेक्षा आसा की मुखाल्ले 4 म्हयन्यात म्हणजे फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील आनी मे कॅनलाचें परत ब्लिचींग जावचें न्ही, म्हणजे तुटचो न्ही, फुटचो न्ही अशें म्हणून हांवें त्या वटेच्यान पळयलें. जवळ जवळ सादारणशे 500 मिटर ते 1 किलोमिटर चलून जाल्यार कॅनलाची दुरुस्ती जी आसा पळय म्हणजे परिस्थिती जी आसा पळय ती सामकी बिकट आसा, विशेश करून महाराष्ट्रांत. आमचे कॅनल जे आसा पळय न्ही त्या कॅनलाचे आमी लायनींग करून सारकी बरे परिस्थितींत हाडिल्ले आसात. त्यामुळे गोंयांत कॅनल फुटपाची परिस्थिती ना. इवन सिपेज सुद्दां जावचें ना. इतली बरे पद्दतीन कॅनलाचें काम गोंया भितर जाल्लें आसा. जवळ जवळ 15-20 किलोमिटर सुमार इवन सिपेज जावचें ना, एक जालें. आनी दुसरें म्हटल्यार कॉन्ट्रॅक्टराक आमी जबाबदारी दिल्या की मुखाल्ले 5 वर्सां तांणी हे कॅनलाची जे कॅनलाक आतां लायनींग आमी केल्ली आसा ती काळजी तांणी घेवपाक जाय. आनी दर वर्सा मागीर तांकां तांची जी एमावंट विथोल्ड करून दवरला ताजेर तांकां पेमेंट जातलो. हो जालो आमचे गोंयचो भाग. महाराष्ट्रांतली परिस्थिती कालव्यांची बरोबर ना कॅनलाची, आनी त्यामुळे ऑफकोर्स म्हणजे सादारणशे 8-10 महिने पयलीं जेन्ना मुख्यमंत्र्यांची मिटींग जाली, गोंयचे मुख्यमंत्री आनी महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्र्यांची मिटींग जाली तेन्ना थंय एक डिसिजन जाल्लें की सादारणशे 400 कोटी रुपये खर्च करून महाराष्ट्रांतले सगळे कॅनल तांणी दुरुस्ती घेवचे आशिल्ले. म्हजी म्हायती प्रमाणे तांणी इस्टिमेट्स करून तांचे सरकाराक धाडिल्ले आसा. तांणी तें जलसिंचन डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही थंय तांणी फायल्स धाडिल्ले आसात. आनीक अशी अपेक्षा आसा की मुखाल्ले 2 म्हयन्या भितर काम फायल्स एप्रूव जावन येतल्यो. ऑफकोर्स ताजे नंतर मागीर परत टेंडरींग प्रोसेस वगैरे वगैरे म्हणजे ह्या सिजनाक तांगेले कालव्यांची दुरुस्ती एखादी जायत न जायत. मध्यंतरी सेमाचें अशें म्हणणें आशिल्लें की आमचे हांगसर क्वॉलिटी ऑफ वर्क इज बरें आसा, आमचे इंजिनियर्स किंवा कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांचें काम बरें आसा. तेन्ना महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्र्याक आपूण उलोवन पळयता की हेंय काम बी आमचेच एजन्सीनी करून अशें. पूण ऑफकोर्स ती ताका मान्यताय तांणी दिवची पडटली. आनीक तें जर जाली जर जायत जाल्यार कालव्याचें काम महाराष्ट्रांत सुद्दां म्हणजे डोंगर कपारी जे आसा पळय न्ही सादारणशे 5 मिटर 10 मिटर सकयल आसा पळय न्ही ताका कांय करपाक गरज ना. पूण सपाट जमनीचेर जो भराव करून कॅनल बांदिल्लो आसा ताका डेंजर आसा. म्हजी एक अपेक्षा आसा आनी देवा लागीं प्रार्थनाय करता. कारण अशें आसा की कालवो फुटलो की सगळ्यांत चड झटको बसता फटको बसता तो पर्वरीच्या लोकांक. कारण कालव्याचेंच उदक आमी पर्वरीच्या ट्रिटमेंट प्लांट आसा ताका सप्लाय करतात, ताका दुसरी पद्दत ना. आतां ऑफकोर्स मुखाल्ले 4 ते 5 म्हयन्यात दुसरी पद्दत येतली. ती म्हटल्यार कितें कालवो एखादी बंद सुरू जालो जर जायत जाल्यार पायपलायनीन पर्वरी उदक सप्लाय जातलें तांच्या ट्रिटमेंट प्लांटाक. अशी वेवस्था करपाक घेतिल्ली आसा. तर मुखाल्ले 4 म्हयने मार्च, एप्रील, मे, फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील आनी मे अशें वचचे न्ही, फुटचे न्ही अशे प्रकारची देवा लागीं प्रार्थना करता हांव सगळ्यांच्या नॉर्थ आमचे गोंयकार जे तांचे वतीन. त्या बरोबरच पेट्रोलिंगूय करपाचें. कॅनल ज्या जाग्यार सपाट जमनी आसा ताजें पेट्रोलिंग करपाचें मी इन्स्ट्रक्शनां दिल्लें आसा.
जेणे करून एखादी ल्हान पाजर आसलो जर जायत जाल्यार ते लक्षांत येयलें की तेन्ना इमिजिएटली ताजेर उपाय करपाक जाता. ऑफकोर्स केन्ना केन्ना हो पाजर लक्षांत येना, कारण उदक जर सकयल मुरपाक लागलें जर जायत, उदक जर सकयल मुरपाक लागलें जर जायत जाल्यार वयर ताजो हें येना, फील येना, आनी ते मुळे थोडेशे सपाट जमनीचे जाग्यार कॅनल आसा थंय इन्स्पेक्शन करप आनीक आमचे पद्दतीन आमी शादूर रावप अशें एक थारायिल्लें आसा. आज जें उदक आयलां त्या प्रमाणे फाल्यां सांजचें पर्वरीक उदक सदीं सारकें म्हणजे पयलीं सारकें रेगुलर मेळटलें. आनी ऑफकोर्स जे काही ट्रिटमेंट प्लांट घेतिल्ले आसा, उदाहरणांत शिवोली घेतिल्लो आसा, पिलेन घेतिल्लो आसा, हांकां सगळ्यांक मुखाल्ले 4 ते 3 ते 4 म्हयन्या भितर 5 म्हयन्या भितर उदक मेळटलें अशी अपेक्षा आसा. सर महाराष्ट्राक गोंय सरकारूय एक म्हाका दिसता अरावंड 150 कोटी कितें तरी दिता न्ही. ना आतां कशें आसता, हो तिळारी डॅम जो आसा महाराष्ट्रांत जरी बांदलो तर ताजे 70% भागधारक आमी आसात. 70% भागधारक आमी आसात. त्यामुळे आमचे इंजिनियर्स वगैरे वगैरे थंय आसूंक जाय. ऑफकोर्स ती पयली पद्दत दवरली ना, सगळें ताणेंच ऑपरेट करपाचें अशें हें केल्लें. 30% महाराष्ट्र घेता, 70% आमी घेता. तर हाजे मुखार सुद्दां इवन मेंटेनन्स खर्च आसा पळय दर वर्साचो, हो मेंटेनन्स खर्च आमी 70% घेतात आनी 30% महाराष्ट्र सरकार घेता. इवन थंय 10 मेगावॅट पावर जाता, हांवें ते पयर गेले तेन्ना पळयलें, 10 मेगावॅट पावर थंय प्रोड्यूस जाता, तातूंत सुद्दां आमकां तो भाग आसा. आमचे 70% वांटो जो तो आमचे वांट्याक येता. तर एकंदरीत सुंदर असो प्रकल्प फाटल्या काही वर्सां पासून घेतिल्लो आसा आनी त्या प्रकल्पाचो खरो फायदो गोंयकारांक आसा आनी विशेश करून उत्तर गोंयाक आसा. तातूंत भितर आमी आनी बळकटी हाडपाक जाय. ऑफकोर्स आमी होय विशय घेतिल्लो की तिळारीची गेट्स जी आसा पळय न्ही, त्यो गेट्स आनी वाडोवन ताजी हायट वाडोवन उदक आनी हें करूंक मेळटलें काय अशें म्हणलें. ऑफकोर्स तेय प्रपोजलाचेर ते विचार करतात, कारण थोडीशी हायट वाडयली जर जायत जाल्यार उदकाचें पुरवण आनी जावंक शकता, स्टॉक आनी वाडूंक शकता. अशें वेगवेगळ्या पद्दतीन काम चलिल्लें आसा, जेणे करून 2047 म्हटल्यार उदकाची पुरवण गोंयांत नॉर्थाकय बी आनी सावथाकय बी बरी आसची असो हो त्याच फाटलो उद्देश आसा. आमटाणा डॅमाचो इश्यू जाल्लो, आमटाणा डॅमाचो इश्यू ना कशें आसता ताका इंजिनियराक एक्शन कितें ना पळयता पळय लक्षांत घेयात कशें आसता. आमठाणे डॅम जो आसा पळय हो भरून दवरता आमी आनी ह्या सिजनाक आसताले की थंय गेटी कडेन वचून लक्ष दिवपाक हें मेळना, कारण कितें जाता 15 मिटर खोल, कमीत कमी 15 मिटर खोल आनी गेटीचें डिजायन आसा पळय न्ही, त्या डिजायनाचें ड्रॉईंग आमचे कडेन अवेलेबल ना. आनी ते मुळे सतत सामको म्हणजे कशें आशिल्लें, डिसेंबराक उदक जाय म्हणून आमठाणे सामकें तशेंच दवरचें पडलें, जानेवारीत परत उदक जाय म्हणून आमठाणे तशेंच दवरचें पडलें. एक्चुअली एक जर मदीं जर एक आठवडोभर जर एमटी करपाक मेळ्ळें म्हणजे कमी करपाक मेळ्ळें लेवल, जाल्यार आमकां ती गेट आसा पळय न्ही ती रिपेर करपाक आनी सवलत मेळटा आशिल्ली. शेवटी आमी जेन्ना पळयलें की इतली डीप उदकां भितर 15 मिटर 16-17 मिटर उदकां भितर वचून आमी पाणबुडे आमचे कडेन वेगळे जे आसात ते आमी ट्राय करून पळयले, जायना जालें. आनी शेवटी मागीर नेवीचे पाणबुडे आसा पळय न्ही तांकां हाडून मागीर गेट कट करून काडले. आतां हे ज्यो गोश्टी आसा पळय लक्षांत घेयात, ह्यो सांगून येना. जशें कालव्याक बगदाड पडप तुटप हेंय सांगून जायना. हेंय ऑफकोर्स आमी मेंटेनन्स करपाक जायना अशें न्ही, पूण हे खेपे आमी ताजे मदीं मेंटेनन्स करपाक पावना. कित्याक लागून सारो तेंप फाटले 2-3 म्हयने सारो तेंप आमठाण्याक आमी उदक दवरलें. ऑक्टोबरांतल्यान उदक सोडपाची भानगडी पडले ना, कारण ऑक्टोबर म्हणून परत नोव्हेंबर आयलो, परत तुगेलें हें इफी आयलें, इफी नंतर परत डिसेंबर, नंतर मागीर परत जानेवारी म्हयनो. त्यामुळे उदक जें आसा पळय न्ही तें कंटिन्युअस तशें उरलें कारणान गेट जी आसा पळय न्ही ऑफकोर्स आतां ती नवीनच करची पडटली. आमची जेन्ना लक्षांत येयलें तेन्ना त्या गेटीची इमिजिएटली इस्टिमेट करून टेंडरूय केल्ली आसा. कळ्ळें तुका? म्हणजे अशें अकस्मात तें कळ्ळें आमकां एक 8-10 दीस पयलीं, इमिजिएटली ताजी टेंडर बीन फ्लोट केल्ली आसा. महाराष्ट्रांत कॅनल्स ते हे जाल्या मेंटेनन्स कशें आसता, आमी ही गोश्ट पळोवपाक जाय. 30 वर्सां पयलीं 30-35 वर्सां पयलीं बांदिल्ली कॅनल जाय आनी आमकां 365 डेज उदक येवचें पडटा. कितले 365 डेज. पावसांत समजा एखादी उदक बंद दवरलें जाल्यार सुद्दां तें दवरूंक शकना पावसांत सुद्दां. आतां आमी जी वेवस्था केल्या पळय न्ही, 6 गांवांत जी वेवस्था केल्या त्या अनुसार तेंच्यांनी कालवो मागीर मुखार जो आसा कॅनल जो आसा पळय मुखार मागीर
इवन 15-20 किलो म्हयनोभर सुद्दां बंद दवरपाक जातलो. कारण आमी न्हंयच्या पात्रांतल्यान उदक जें आसा पळय न्ही तें आमी साळगांवांत लिफ्ट करतले. जितले आमकां कॅनलांतले येतात ताजे बरोबर ताजी इतलोच क्वॉन्टिटी आसा आमी ती लिफ्ट करूंक शकतले न्हंयच्या पात्रांतल्यान, नदीच्या बेसिनांतल्यान. म्हणटरी जाता अशें की 365 डेज कॅनल हे चलत येयल्ले आसात आनी त्यामुळे तांची डागडुजी करपाचे वगैरे पयलीं लक्ष बी दिवना चडशे. आमची पयर जेन्ना माननीय मुख्यमंत्र्यान जेन्ना मिटींग घेतली महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्र्या कडेन त्या वेळार दोनूय म्हणजे माननीय मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी तांचो WRD मिनिस्टरूय बी आशिल्लो म्हणजे ऑफकोर्स आमचो हो देवेंद्र फडणवीस आनी मुख्यमंत्री आशिल्ले शिंदे. तर त्या वेळार डिसिजन जालें की 300 कोटी लागून नाल्यार 400 कोटी लागून कॅनलाचें काम जें आसा पळय तें त्वरीत घेवया ऑन प्रायोरिटी घेवचें अशें. आनी आतां ती फायल पास हें जाल्ली आसा एप्रूवल. तेजे खातीर आनी आतां परत पाठपुरावो करतले. ना पयर हांव गेलो तेन्ना चवकशी केली आनी नंतर ताणें म्हाका सांगिल्लें आसा की 1-2 अधिकाऱ्या कडेन उलोवपाक लायक गेलो. हांवूय उलयतलो आनी परत दुसरें म्हटल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन CM मिटींग घेवपाचें आसा. म्हणजे समजा पास जाले नंतर समजा ताणें म्हटलें की तुमी महाराष्ट्रांतली आमच्या गोंयची इंजिनियरींग करची अशें म्हटलें जर जाय जाल्यार कंपेरेटिवली आमचे इंजिनियरी बरें आसा आनी कॉन्ट्रॅक्टरूय बरें आसा आनी आमकां अनुभव आसा. आमच्या कॅनलाचें लायनींग केलां आमकां अनुभव आसा. ऑफकोर्स महाराष्ट्रांत आसतलो कारण महाराष्ट्रांत 3 नंबरची धरणां महाराष्ट्रांत आसा म्हणजे सॉरी इंडियेंत आसा. इंडिये भितर जगांतली 3 नंबरची धरणां जीं आसा पळय न्ही म्हणजे एज फार एज नंबर ऑफ डॅम्स आर कन्सर्न वी आर नंबर 3. अमेरिका नंबर 1, चायना नंबर 2 आनी इंडिया नंबर 3. आनी ही इंडिये भितरली सगळ्यांत धरणां खंय आसा जर ती महाराष्ट्रांत आसा. त्यामुळे तांकां अनुभव आसा तसो. सो ह्या 4 म्हयन्या भितर कांय सिट्युएशन जावचो ना न्हू कित्याक ह्या 4 म्हयन्या भितर अशें हांव अशी अपेक्षा धरता देवालाय मागताय बी कारण तें सांगून जायना न्ही तें सांगून जायना. पूण ऑफकोर्स आमी आतां मुखार जें आसा पळय न्ही म्हणजे 2025 नंतर मुखार अंदूचें वर्स जेन्ना हांव म्हणटा पळय न्ही तेन्ना जून, जुलय, ऑगस्ट, सप्टेंबर 4 5 म्हयने पावसाचें विशेश हें आसता कारण लोकांचो डिमांडूय उदकाचो कमी जाता. पावस पडपाक लागलो की झाडांक उदक घालपाचें वगैरे वगैरे हें कमी जाता. त्यामुळे हे 4 म्हयने आसा पळय न्ही ते म्हणजे अशे प्रकारचे कितेंय आटकळ जावपाक जायना. थँक्यू.